Page number 2, A3. आमी भुरगीं सोंपले, जेजू आमचो मोग करता, आमचेर तो हात दवरता, आमकां वेंगेंत तो घेता. जेजू आमच्या तुजे सरशीं धांवून धांवून आमी येता, तुजें बेसांव आमकां मागता, तुजे वेंगेंत आमी लिपता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भयणीन भावनो, आयज आमी एका जेज्वेट पाद्रीचो उगडास करता. ताचें नांव जावन आसा पीटर क्लेवर. हे बार्सेलोनाचे आसलेले, स्पेन देशांतले. 20 वर्सांचे आसतना ताणें जेज्वेट संस्थेन प्रवेश केलो. एका जुंव्यार, मायोर्का म्हणटा पळय, थंयचो तो शिकतालो कॉलेजीन जेज्विटांचे आनी थंयसर ते जेज्विट कॉलेजीक एक दारवंटो आसलेलो. आदल्या तेंपार त्या दारवंट्यान सगल्या जाणांक भितर वचचें पडटालें आनी थंयसर एक ब्रदर आसतालो, ताचें नांव ब्रदर आल्फोन्सो रॉड्रिगीज. एकदम धरवंत मनीस आसलेलो. कोणी दारार मारलें की ना, वय येता जेजू म्हणून तांचो तो परामर्श करतालो, तांकां येवकार दितालो आनी तांचे बरोबर जेजू बरोबर उलयता ते भाशेन उलयतालो. ते सगळे जाण थटकताले. ह्या भुरग्याक, पिटर क्लेवराक बरें लागलें आनी ताचो तो आमीग जालो आनी तो ताका सदांच सल्लो दितालो कशे भाशेन आपलें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक ताणें कितें करूंक जाय पळय तें. आनी शेवटी ताका सांगलें, तूं मिशनार कसो वच हांगसर काताहेना म्हणटा पळय थंय, कोलंबिया. आनी थंयसर तो गेलो आनी गेल्या उपरांत ताणें काम इतलें केलें. कोणा पासत? खापऱ्यां पासत. ह्या खापऱ्यांक ते पळय तांचे राजा आसलेले, तांकां कितें करताले, तांकां धरताले आनी जे कोण बंदखणींत बा आसलेले आनी तांकां विकताले. विकले की ना तांकां एक बोटीन घालताले आनी सकयल ते आसताले 3 3.5 म्हयने भितरूच, जेवण ना कांय ना, तशेंच आसताले ते घाणीन. मागीर ते 3 म्हयन्यांनी भायर सरले की ना थंयसर अमेरिकाक सारकें मोत्ता तसले आसले, खूब मोत्ताले बी, ताची घाण मारताली आनी तांकां उडयताली, ची नाका पुरो जातालें. पूण हो एकलोच गोरो मनीस तांच्याशी येवन तांकां वतालो आनी तांचो परामर्श करतालो. ते थटकताले आनी मागीर तांकां तो जेजूची खबर सांगतालो आनी तांकां हे भाशेन बावतीज्म दितालो. ती मागीर बोट गेली की ना, एक म्हयनो भर बोट येनासलेली. त्या वेळार तो खेड्यांनी खेड्यांनी वतालो भितर आनी तांचो परामर्श करतालो, तांकां दोतोन शिकयतालो, तांकां तांची काजारां सारकीं करतालो, भुरग्यांक तांच्या बावतीज्म दितालो, तांकां कुमसार करतालो आनी हे भाशेन तांचो परामर्श करतालो. ताणें 3 लाख मनशांक त्या काळार ह्या खापऱ्यांक म्हण तूं बावतीज्म दिलो आनी तांचो परामर्श केलो. आनी हे भाशेन तो मेल्या उपरांत खरेपणी सगळे जाण ताका एक सांत म्हणून ते मानूंक लागले. भयणीनो आनी भावनो, आमी देवाक कारगां दिवया, कित्याक खूब फावटी आमी दुसऱ्यांचो परामर्श करूंक विटेता. आमी बरीं प्रेन आसलीं जाल्यार तांकां पावना, कित्याक आमी गोरवान भरलेलीं आसता. तर आयज आमकां जेजू सांगतलो, जितली आमी खालती जाता देवाच्या राज्या पासत तितलें ताचें बरेंपण आमचें सगळें अदीक आनी अदीक खूब जावंक लागतलें. ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बक्षणें मागया. हांव पातकी सोरपदिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदां सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र, तुजे विणे बरो म्हणलोलो कोणूच ना. भाग्योन पिटर क्लेवराचे विनोतीन तुजे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कर आनी तुज्या बरोपणान आमची काळजां भर आनी शेकी तुजे मोहिमेंत स्वर्गार आमकां वांटो दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणींनो, आतां आंकवारांची खबर करुया. तांचे विशीं सोम्यान म्हाका कांय हुकूम दिवंक ना, पूण त्याच सोम्याचे काकुतीन विस्वाशी रावलोलो सेवक कसो म्हजें मत सांगता. आतांच्या काळाचे अडचणी पासत जण एकल्यान आपूण आसा त्याच बेसार रावल्यार बरें. तुका पतीन आसा तर तिका सोडूं नाका, तुका पतीन ना तर पतीन घेवंक सोडूं नाका. पूण लग्न जाशी जाल्यार तुका पातक जायना, आनी एक आंकवार चेडूं लग्न जायत जाल्यार ताकाय पातक जायना. पूण लग्न जाल्ल्यांक आपल्या जिवितान घास पडटली तांतली तुमकां निवारूंक म्हजी खुशी. भावा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदता तें हें, वेळ सोंपूंक पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी ती नासलोले परी जिवचें. रडटात तांणी रडो नासलेले परी, सुखांत आसात तांणी सुखांत नासलोले परी, विकतें घेतात तांणी आपणा कोणें कांयच नासलोले परी. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात ताणें त्यो कोरेच वापर नासलोले परी जिवचें, कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नापयत जावन वता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. आयक दुवे, चोत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. म्हणुया. आयक दुवे, चोत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. आयक दुवे, चोत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसर आतां, तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सुरोपायेक बोलतलो राजा. तुजो पती तो, ताजी सेवा भक्ती कर. जबाब. आयक दुवे, चोत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. अळंकारांनी श्रृंगारलोली येता राजाची धूव. चलयो कापडां तिची भांगारान बसयल्ल्या मोतयांच्या जोरींची. राजा सोशी तिका व्हरतात तिच्या सांगाता कुंवरनीचो ओर. जबाब. आयक दुवे, चोत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. आनंदाचे संतोसाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरान कुंवरनी प्रवेश करतात. तुज्या पुर्वजांच्या जाग्यार तुका आतां मेळटले पूत. सगल्या संवसाराचो अधिकार तांचे आदीन करतलोय. जबाब. आयक दुवे, चोत्राय दवर, म्हज्या उतरांक कान दी. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय. सोमी म्हणटा, खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोटी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपल्या शिष्यांचे दोळे लावन, आपल्या शिष्यांचेर दोळे लावन जेजून म्हणलें, तुमी गरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. तुमी आतां भुकेल्यान ती सुभागी, तुमकां देव दादोशी करतलो. तुमी आतां रुदोन करतात ती सुभागी, कित्याक तुमी आसतल्यात. मनशाच्या पुताक लागून तुमचो द्वेश करतीत, तुमकां सोबेंतली भायरायतीत, तुमकां अपमान दीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचेर बोगलांटां घालतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. त्या दिसा तुमी खुशाल जावन उड्यो मारात, कित्याक मोटी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. तर तुमच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक तशेंच केलें. पूण तुमकां ग्रेस्तांक हाय हाय, तो तुमकां बुजवण आतांच मेळ्ळी. आतां दादोशी आसलेल्यान तुमी हाय हाय, तो तुमी भुकेतल्यात. आतां आसतल्या तुमकां हाय हाय, तो तुमी रडटल्यात आनी रुदोन करतल्यात. लोक तुमचें बरें उलयतीत तेन्ना तुमकां हाय हाय. तांच्या पुर्वजांनी फोटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीन आनी भावनो, आमी जाणा की जेन्ना आमी कोणाचो मोग करता, कसले वस्तूचो मोग करता, तेन्ना आमकां ते वस्तून दादोसकाय मेळटा. पूण हो ही दादोसकाय सगळो तगना, मागीर आमी निराशी जाता. वस्तूंनी म्हूण तूं जिवीत ना, थोडो गोत ती आमकां दितात म्हूण न्हय, पूण मनशां मदें आमच्या मदें पवित्र आत्मो आसा, देवाचे गूण आमचे मदें आसात. ताका लागून जितली आमी देवाक एकवटून रावता तितली आमी देवा सारकी दुसऱ्यांक प्रतिसाद म्हणजे रिस्पोन्स दिवंक शकता. आमी थिंचरूच ना, त्याच पावंड्यार ना, आमची वाड जाता. भुरगीं आसतना आमी भुरग्यां भाशेन वागता, मातशी तरणाटी जाली की ना मागीर आमचें जिवीत मातशें वेगळें आसता, आदले भाशेन न्हय. आतां आमकां आनीक सुबेज समजणी मेळिल्ली आसता. अभ्यास बा केलो आनी दुसऱ्या बरोबर आमचे संबंद आसले, आमी म्हणनाय तूं खेळटा उलयता, मागीर आमकां आनिकूय अणभव येतात आनी मागीर काजाराच्या बेसार पावली की ना मागीर आमची समजणी वेगळीच आसता. एक दोन वर्सां जालीं की ना काजार जावन मागीर आमचें जिवीत आनिकूय बदलता, आदले भाशेन ना आमी. तर आमी जेन्ना हे भाशेन मोग करूंक लागता, एकामेकाचो परामर्श करूंक लागता, तेन्ना तातूंत खूब खोलाय आसता. हे भाशेन ही खोलाय तर आमकां वाडोवंक जाय जाल्यार जितली आमी देवाच्या मोगांत रावतल्या तितलें आमचें जिवीत अदीक खोलायचें जातलें आनी आमचें संबंद पुर्यान ते भाशेचें जातलें. जेन्ना आमी दुसऱ्यां कडेन तांचो मोग आवडयता तो मागीर मोग आमकां दिवंक जातलो आनी ह्या मोगान सदांच त्याग आसा, तातूंत थोडी दूख आसता, दुसऱ्या पासून आमी सोंसता भोगता, पूण ह्या मोगांत आमकां गोठाय हिंचूर मेळटा देवाकसून. देवाक जितली आमी एकवटून रावता तितली आमी दुसऱ्यांचो बरो परामर्श करूंक लागतले हांव, कित्याक देव आमचे सवें, देव तांचे सवें, हे परी आमी एकामेकाचो मोग करूंक लागता. हे आयज आमकां ही वाचपां शिकयतात. तर म्हज्या भयणीन भावनी भावनो, जेजूचो अदीक मोग करच्याक सदांच ताणें आमकां सांगलां त्या प्रमाणे ताका चिटकोन रावया. सदांच सांगेची रातची न्हिदच्या आदीं 5 मिनट ताका एकवटून न्हिदोंक वचत, सगळें भितरलें अंतस्करून आमचें नितळ निर्मळ जातलें आनी तातूंत ताचो पवित्र आत्मो आमकां जो आकार कुडीचो, मनाचो, काळजाचो घडोवन येवंक जाय तो घडून हाडटलो. सकाळीं जाता म्हणसर हें सगळें आमचें सगळें तयार जातलें. ताका एकवटून उठलीं की ना मागीर दीसभर मागीर तो अणभव आमकां मेळटलो आनी आमी खुशाल बरीत जातले हांव, आमी आनंदान जियेतले हांव आनी खूब उर्बा आमचे मदें आसतली. हें सगळें घडोवन येवच्याक जशे भाशेन ह्या आमच्या सांतान पीटर क्लेवरान दुसऱ्यांचो परामर्श केलो तेच भाशेन आमी एकामेकाचो परामर्श करच्याक थोडो वेळ आमच्या हात अशें उंटयेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजूक एकवटोन सगळें आमचे भितर आहा तितलें बरें वायट पोजडें ताचें स्वादीन करया आनी ताका दिलें म्हणटोच तो आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक बरें करून आमकां दितलो आनी दीत आसा. ताचो अणभव घेवया आनी ताचे बरोबर आमचें जिवीत सारया. कितलींशीं जाणां आमकां तरेतरेची मदत करतात. आमी दिनवासता देवाक आनी तांकां, कित्याक तीं देवाचेंच रूप जावन आमचो मोग करतात. हो मोग आमच्यान खूब फावटी तांकां परतून दिवंक जायना, पूण आमी तांचे पासत मागया देवान तांकां अदीक आनी अदीक बरी भलायकी कुडीची, मनाची, आत्म्याची दिल्या पुरो म्हणून आनी सगळें बरेपणान तांकां भरल्या पुरो म्हणून. कोवीड आतां वाडत आसा तर आमी आमच्या सगळ्या भाव भयणी पासत मागया. सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून धगधगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वॅक्सिन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय आनी जांकां कोरोना व्हायरस जालेलें आसा तांकां सगळ्या जाणांक पेकोणी दिवन तांकां बरी सावत भलायकी फाव कर म्हणून जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तांचे पासून मागया. Page number 30, C6. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेतात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोरपोदेदार देवा, तुज्या भक्तांचे मोहिमे खातीर हें वाखाणणेचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकां पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा तांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर कालेन सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक खूब जोन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बोळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भोला तुज्या वैभवान. उंच तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय, उंच तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समोरता, तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी अवतरता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले ज्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवा सोदून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुजे पोती बागयोन झुजे बागयोन धर्म दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें आतां आमी ताकाय खोटोन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवाशान उतरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सुद्दां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाची शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाची शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाची शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आतां आत्मीकपणी शेवंक आमचें काळीज ताका सगळेंच उक्तें करया ह्या आमच्या मागण्यांतल्यान. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना, देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमेन. Page number 52, D10. एका चुंड्यान आमकां वांटो, तर एकूच कूड आमी जाल्या. जेजूची कूड आमी सगळीं, जेजू मस्तक आमी जाले. एका चुंड्यान आमकां वांटो, तर एकूच कूड आमी जाल्या. जेजूची कूड आमी सगळीं, जेजू मस्तक आमी जाले. एकूच पिवन सगल्यांक आमकां, जेजू वांटा आपलें रगत. एका जिवान आमकां बोता, प्रिती मोगान काळजां सोडटा. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. सर्गींचे बापा, तुज्या भक्तांचो मरणा दीस तांच्या सर्गीच्या जिविताचो जल्मा दीस म्हणून वळखून आज आमी ह्या दिनवासणेच्या जेवणांत वांटो घेतला. तातूंत आमकां भक्तांच्या पावलांनी चलूंक नवी गोठाय तुवें दिल्याय. ह्या तुज्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उपयोग करून दिसान दीस अदीक आनी आमी पवित्र जावं आनी सर्गीच्या आनंदाच्या जिविताक वेगीं जल्मूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. ह्या फेस्ताची परबीं तुमकां सगल्यांक. अदीक आनी उदीक अनंताचो, पिडेवंतांचो, अशीं पडलेल्यांचो मोग करूंक देवान आमकां तांक दिवची आनी आमच्या घरादारांनी जीं कोण आसात, चड करून जाणटेलीं, भुरगीं, तांचो मोग करपाक देवाचो आदार आमकां मेळ्ळोलो आसा. त्या आदारान सदांच आमी जेजू भाशेन जावंक बेसांव घेवया. सगल्यांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी व्हडा मोगान हांगसर येवन भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरचे मदतीन सगलें बरें करूंक आवडटात, तें तुमकां फावो जातलें. सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं, तुमचे सवे आसूं. आनी सर्वदेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page number 229, T60.